चड बोवाळ जाली लोकांनी थोडे क्रेन हाडून लेवल करपाचे प्रयत्न केले टू रिमूव ऑब्स्ट्रक्शन कितें जालें आनी मागीर तुमी डिस्कशन केलें कितें सी हांगा हे वेल्सां हो स्ट्रेच अराउंड 300 मिटर्स आसा पळय ती 3-4 घरांचो इफेक्ट आसा की ते म्हणटा आमकां रायट ऑफ वे मेळना म्हळ्यार तेमकां काम चालू आसल्यान तेमकां भायर सरपाक मेळना असो इश्यू आसा तेमचो ओवरऑल हो स्ट्रेस पळयलो जाल्यार एका सर्वे नंबर ना अँड दिस इज द मॅटर बिफोर द ISLR हे सब ज्युडिस आसा तेजेर हांव कांय उलयना की लँड बिलोंग्स टू आयदर रेल्वे or Goa government or private land because it is subjudiced before the ISLR. तेची ती मॅटर चलता थंय. सो आतां आमी जेन्ना डिस्कस केले तेन्ना आमी गुगल मॅपाचेर पळयलें आनी फिजिकली आमी जेन्ना पळयली ती 5 घरांक न्ही वाटेचो मातसो इश्यू आसा. सो जेन्ना हांव ISLRच्या मिस्टर सावथ एंटायर हेचो तो मॅनेजर आसा तितून डिस्कस केले आमी ते डिस्कशनाक आमी एक 3 प्रपोजल काडला तेमकां रायट ऑफ वे दिवपाकच जाय. सो and railway is also agree to give the way. ते अशें म्हणना की वाट ना आशिल्ली म्हणून हिंगा पयलीं पांयवाट आसली ते दिता आनी ते खंयच ऑब्जेक्ट करना की आमी वाट दिना म्हणून. सो 5 घरांची आसा ती आयदर अलॉंग द ट्रॅक दितले काय सायडीच्यान तेका हानी कशें पडले. सो आमी ताका 3 प्रपोजल हाड म्हणला बाय दीस वीक. सो तेजेर डिस्कशन करून हांगा एक्चुअली 3-4 लोक जे अफेक्टेड आसा तेमकां कॉन्फिडन्साक घेवन आनी हिंच्या सरपंचाक घेवन आमी मागीर हें आसा ते मुखार हायर ऑथॉरिटी फुड्यान घालतले म्हाज्या कलेक्टरा फुड्यान एंड वील सॉर्ट आउट. सांगपाचो पॉयंट म्हळ्यार की कोणाचोच रायट वे हो ब्लॉक जावचो ना. ते म्हणटा की 20-25 लोकांचे म्हणटा पळय आमी पळयलें जाल्यार फिजिकली हांगा फक्त 3 ते 4 लोकांक मातसो इफेक्ट जाता आनी वील सॉर्ट आउट डिसिजन. ते तितले म्हणल्यार काम चालू आसतलें की बंद आसतलें. काम हो सेंट्रलाचो प्रोजेक्ट आसा. सो काम हे चालू आसतलें. आतां हे जाग्यार फुडें हाडटलो जाल्यार फुडें स्टे हाडपाक जाय न्ही. म्हणजे प्रायवेट ते कोण म्हणटा ही आपल्याची लँड जाल्यार तेमी सर्टन खंयच्या कोर्ट ऑफ लॉक वचपाक जाय न्ही तेमी. सो ते सबज्युडिसांतल्यान तेजेर हांव कांय कॉमेंट्स करचें.